बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमची सवे आसू. तुमच्या सवे आसू. अभिन्न हर एक लाखाम का देवासोन भोग जोडूंक आम्ही आशेता, पण हो देवासोन भोग आमकां खंय मेळटा? देवाच्या राज्याची वळख खंयच सर आमकां मेळटा? हाच्या शुभर्थ मनांत जेजू आमकां सांगता, देवाच्या अनुभवाक देवाचें राज जोडूंक आमी थंयसर हांगासर धांवचे न्ही. बघार ते देवाचें राज ह्या देवाचो अनुभव आमच्या भितरच आसा, कित्याक देव आमचे थंय आमचे संगी वस्ती करून आसा, आनी तो अनुभव आमी हर एका दिसा जोडूंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी ते देवाचे वस्तेक आमी आमचे सजीवीत तयार करूंक जाय, नातल्यार देव खंडीत जावन आमच्या वायट जिवीत पळोवन ह्या आमच्या वायट जिविता वरवीं देवाक आमी आमच्या जिवितांत येवकार दिना तर खंडीत जावन आमकां देवाचो अनुभव आनी देवाचें राज आमच्या जिवितांत मेळचें ना. तर मागीर ही मेसेजी बलिदानांत तोसो देव सर्वेस्पर आमचो बाप ताची वस्ती आमच्या जिवितांत करून आमकां तसो अनुभव जिवन ताच्या अनुभवान आमी आमचे हे संवसारी जिवीत बऱ्या रितीन जिवंक आमकां कृपेन ताच्या बळान भरमून ह्या मेसेजीच्या बलिदानांत आमी कल्थेपणी मागया. जायते फावटी देवाच्या वस्तेक आमचें जिवीत आमी जियनासतना आमच्या जिवितांत वायट आदन पाप आदन त्या देवाक जायपुरतो ह्या सारको जागो आमी करूंक ना. ह्या पदकां खातीर ना जाल्यार सर पदकां सुगडास करून त्या सरस प्रदेवाची काकुळत आनी बक्षण मगन आमी सांगता मागया. हांव पातकी सर्व पदवीदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तो नांव सारून वायट धरून आनी बरें हांवें जायती पदकां केलें. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो हो अपराध. ह्या पसून भुगें सदां संपार तुज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावूं. सर्व पदवेदार देवा आमच्या कनवळ्या बापा आमचे वेळी सगळी विघ्नां वयस्त कर. अशे आत्म्याक आनी कुडी कसली सडकळ नासतना खुशाल मनान तुजी साखरी करूंक आमकां कृपा दी. उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत चेता राजभर सलयता सस्नाच्या सस्नाक. साम पावलोन फिलेमोनाक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसा, भोव मोगाच्या बाबा तुजो मोग मैपास पळोवन म्हाका व्हड संतोश आनी उर्बा भोगता, कित्याक तुवें देवाच्या परजेची काळजां संतोश परीत केल्याय म्हणली खबर म्हाका येवन पावल्या. त्या पसत तुवें करूंक जाय तें फर्मावंक ख्रिस्त तें म्हाका धैर आसलें तरी
मोगाक लागून तुजे लागे विनंती कन विसारचें बरें म्हण म्हाका दिसलें. वय हांव पावलो क्रिस्त जेजूचो दूत, पूण आतां ताचे खातीर बंदीवान. म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागे प्रार्थितां. खरोस तो आतां ओनेजीम म्हणजे उपकाराक पडचो. आदीं तो तुका उपकाराक पडलो ना, पूण आतां जशें तुका तशें म्हाका तो उपकाराक पडटा तसलो जाला. हाकाच हांव आतां तुजे सरशीन पाटी धाडटां. तशें म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोस तुका धाडटा म्हूण चिंत. ताका म्हजे सरशीन दवरूंक म्हाका आशा आसली. सुवार्थे खातीर हांव बंदेंत आसतां पर्यांत तुज्या नांवान म्हजी सेवा सक्री करूंक तो जातो म्हूण हांवें चिंतलें. पूण तुजी काबलात नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुवें खुशयेन करूंक आसलो उपकार हांवें बलात्कारान जायसो करूंक म्हाका नाका आसलें. थोडो काळ तुका तो सुकलो, पूण तुजे सवें तो सदां काळ आसतलो देखून तो तुका सुकलो जावयेत. आनीक तो गुलाम न्ही, पूण गुलामा प्रास व्हड म्हणजे तुका मोगाचो भाऊ. म्हाका तो आपुरबायेचो सुसय, पूण म्हजे प्रास चड तुका. तुजे बरीच मनीस आनी क्रिस्त ते भाऊ जाल्ल्यान कितले आपुरबायेचो तुका तो जावचो ना. एक भावार्थांत तुजो सहभागी म्हूण तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. ताणें कांय तुका दुखयलां वा नश्ट केलां जाल्यार तो हांव भरती करतां. हांव पावलो म्हज्याच हातान हें बरयतां. तुका कितें देवें आसा तें हांव फारीक करतां. तुज्या जिवाकच तूं म्हजो रुणी म्हणून हांवें तुका सांगची गरज ना म्हूण दिसता. पळय भावा, तुमसो म्हाका क्रिस्त ते उपकाराक पडटा तसलो जायजे म्हूण म्हजी आशा. तर क्रिस्त ते म्हजें काळीज बुजोवणेन बर. देवाचें उतर हें. सोम्या
सुरचीचे हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो लोका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता देवाचे राज खेदाळा येवणार आसा अशें म्हणून फारिजेवानी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना वा पळय ते हांगा आसा आनी पळय ते थंय आसा म्हूण कोणीय म्हणासो ना कित्याक देवाचे राज तुमचे मदेंस आसा उपरांत तो आपल्या शिस्तां लागीं म्हणालो मनशा पुत्र तसो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसलो काळ येतलो पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचें ना पळय तो हांगा आसा आनी पळय तो थंय आसा म्हणटाले पूण तुमी भायर सरनाकात आनी तांच्या फाटल्यान धांवनाकात जग लावने मारतना जशें एक पंथात रावन आनी एक पंत पर्यंत मळब थळ चलता तशें मनशा पुत आपल्या दिसा दिश्टी पडटलो पूण ताचे पयले ताणें जायते सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका निराश करूंक आसा देवाचे पुत्र हे हेचे पयले वासाप तुमी खंडीत जावन आयकला जावं पुरो कोणाक बरयलें पत्र या फिलेमोनाक फिलेमोन सां पावलून जायती पत्रां बरयल्यात तंतू फिलेमोन नाक बरयले एक एक पत्र हे एक साध्याय आसा आनी हो फिलेमोन कोण तो एफेस गांवांत आसलो एकलो व्यक्ती सां पावलून एफेस घरांत बरयले पत्र तुमी आयकलां एफेस म्हणलो एक गांव थंयसर हो फिलेमोन रावतलो आनी जेजूचे शुभवर्तमान आयकल्या उपरांत जेजू ते तो परतलो आनी जेजूक साक्ष दिवन जेजूचो पाटलावदार जावन तो जियेतलो आनी जायते बरें तो थंयसर करतलो कितें म्हळ्यार ताच्या घरा येवन जायतो लोक येवन शिकोवन आयकूंक तो आयतो करतलो आनी तांकां परतून जेजूशी ह्या जेजूचो पाटलावदार जावंक तो खुमो करतलो आनी अशें म्हणटा आसतना ह्या मनशाची वळख सां पावलूक आसली कित्याक सां पावलू एफेस गांवांक गेल्लो थंय थंयसर ताका ताणें पळयलें आनी हांणी फिलेमोनान पावलूक पळयलें आनी तांची साळवळ सडली पूण कित्याक हे कागद या पत्र ताका बरयता सां पावलू फिलेमोनाक कित्याक हे पत्र बरयता ह्या फिलेमोनाक एक गुलाम आसलो ताचें नांव ओनेझिमो ओनेझिमो म्हणलो एकलो गुलाम आनी गुलाम म्हणटना तवळच्या कलार एक वस्त कशें आमी मार्केटींत रावन चिंतया एक टॉमेटो या एक बटाट हाड आमकां कितेंय करयत कोणी सारचें नात जाय जाल्यार हांवें तांचो सलाद करयत सार करयत नुस्तें करयत या उडयत खट खटकन उडयत डस्टबिनां घालयत कोणी सारचें ना कित्याक तो बटाटो हांवें हाडिल्लो मोलाक घेतिल्लो आनी ती म्हजी वस्त आनी त्या वस्तूचेर म्हाका अधिकार आसा त्या काळार गुलाम म्हळ्यार तशेंच मनशाक मोलाक घेतले आनी मोलाक घेतल्याक ताका त्या मनशाचेर फुल्ल अधिकार आसलो ताणें कितेंय करीत आसलें खंयसर तो भायर गेल्यारय त्या खुनय त्या मनशाक पळयलें तर
परतून ताका हाडून दिवीत. ते देखून त्या मनशाक खंयचो सहक ना, गुलामाक खंयचो सहक नातलो, खंयचो सहक नातलो, खंयचो सदिकार नातलो. आनी हो गुलाम ओनेझिम ह्या फिलमनाच्या घरा आसलो. आनी एक दीस हो त्या घरांत हांव धांवता, धांवताना अशेंच वचना ताका कितें मेळ्ळें हातांत ताच्या दिसाच्या करसाक घेवन काडून व्हरून तो वेता. आनी वेता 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 तो अकरेक पावलो आसल्या सरशेन पावता. आनी थंयसर पावलूक ह्या गुलामाची ओनेझिमाची वळख मेळ्ळी. कित्याक पावल मस्तपटी ह्या फिलमनाच्या घरा गेल्लो आनी हो गुलाम साकरी करता आसतना पावलून ताका पळयलें आनी ओनेझिमानी पावलूक पळयलें. तशें दोगांयक वळख जाली, वळख मेळ्ळी. आनी अशें उलयता आसतना हो ओनेझिम गुलाम पावलूक म्हणालो कितें घडलें सगळें म्हणालो. आनी आतां कितें करचें, खंडीत हाचो जीव आपायार आसा. कित्याक जर एक गुलाम धांवलो तर त्या ताका कितेंय करूंक अधिकार ताच्या धन्याक आसलो. ते देखून थोडे दीस पावलू ह्या गुलामाक ओनेझिमाक ताचे सरशी दवरता आनी थंयसर ताका जेजूची शिकोवण तो दिता आनी ताच्या जिवितांत परिवर्तन करता आनी जेजूचो पाटलावदार जावन ताका बाप्तिज्म दिता आनी तो क्रिस्तांव जाता. हो गुलाम आतां क्रिस्तांव जाता. उपरांत कितें करता, एक पत्र बरयता. जें कितें आयज आमी आयकलें पयल्या वचपांत तें पत्र तो बरयता आनी ह्याच गुलामाच्या हातांत दिवन तूं वचून तुज्या धन्याक दी म्हूण सांगता. आनी तसलोय एक पत्र आयच्या दिसा आमी आयकलें. त्या पत्रांत कितें बरयलें तितलेंच आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकलें. ते देखून त्या पत्राचो सारांश कितें, पावलू सांगूंक आशेता ओनेझिमाक आनी आमा सर्वांक, कोणीय मनीस एकल्याचो गुलाम जावंक साधिना आनी चड करून क्रिस्तांवान कोणायकी आपणाचो गुलाम कर्ण दवरूंक साधिना, करूंक सुनचो. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांवांक हर एकलो मनीस देवाचो पूत या धू. आनी जेजू क्रिस्तान हर एकल्या मनशाक आपणाचें रगत वारोवन त्या रगताच्या मोलान हर एका मनशाक मोला घेतला. ते देखून आमी क्रिस्ताची पाटला उदारां आनी देवा बापाची भुरगीं. तशें म्हणटा आसतना कोणूय मनीस आनी एकल्याचो गुलाम जावंक साधिना, आनी एकल्याचो गुलाम जावंक साधिना. आनी पावलू फिलमनाक म्हणटा आनी मुखार तुवें ताका गुलाम म्हूण लेखचें न्हय. कित्याक तो आतां क्रिस्ताचो पाटला उदार जाला आनी मुखार ताणें तुवें ताका भावा बरी लेखून भावाचो मान आनी गौरव तुवें दिजय आनी त्याच मानान तुवें लेखीजय म्हूण ताका अशें बरयता. मुगाच्या भावनान भयणीनो आमकां कितें संदेश आमी घेवयेत हे वाचपा मुखांतर. खंडीत जावन आमी खंयच्याय व्यक्तीक आमचो गुलाम जावन दवरूंक ना. खंडीत जर दवरला तर खंडीत कानून आमचे मुखार येवन आमकां खंडीत शिक्षा लाबतली. कित्याक आतां गुलामगिरीक आतां अवकाश ना. पूण आमच्या जिवितांत जायते पोटी आमच्या मनोभावांत, आमच्या व्यक्तित्वांत, आमच्या एटिट्यूड म्हणटात ताचे वरवीं आमी हेरांक गुलाम कशें आमी पळयता. आमच्या आमच्या कुटुंबांत, शेजारा वाड्यांत, आमच्या समाजांत आमी एकामेका व्यक्तींक गुलाम करून आमी पळयता, गुलाम करून आमी दवरता. आवय बापूय भुरग्यांक, तरेपरी भुरगीं आवय बापायंक, भाव भयणांक, घोव बायलेक, बायल घोवाक अशें गुलामपणाची चिंतना व्यक्तित्व आमी एकामेकां दाखयता. कितें म्हळ्यार आमी म्हज्या कुटुंबांत रावच्या व्यक्तीक ताका स्वतंत्र म्हणगे
अपना ची बुगना उसारूंक अपना जे कि करूंक जाए तो करूंक अवकाश दिन जाए पड़ी हमें संगले जाए मुझा उतरा चाकी सड़ को हा घर चलूंक नसो अमी कुटुंबा व्यक्तिक दामबून दौरता तंका स्वतंत्र नसतना गुलाम कर दौरता चढ़ कर काजर जिवित घोव भाईलेक अपना उतरा वरवी अपना अहम मुल्या मनोभाव वरवी तुवें हमें संगले बरें आयकजें तशें करजें अशें करजें म्हण त्या मनोभावान एटिट्यूडान व्यक्तित्व दाखोवन त्या बायलेक गुलाम कर दवरता तशेंच बायली घोवाक आपले इमोशन्स दाखोवन जायते पोटी फुगोवन रावोवन आनी कितें दुखी सायबीने बरी रावोवन एका रितीचें गुलामपण आपल्या घोवाक ती करता आनी चड करून मांय सून दोगांय एकामेकाक गुलाम करचे भोवका भाव स्वाभावीक आयच्या समाजांत दुसऱ्याच्या व्यक्तित्वा वयर आपूण त्या मनशाक त्या व्यक्तित्वाक दामून दवरूंक हर एक पावटी आमी प्रयत्न करता ते देखून आमी चिंतूंक जाय मुगाच्या भावन भयणीन सांग पावलोची उतरां हर एकल्या व्यक्तीक जेजून आपल्याचे रगत वारोवन तांकां मळा घेतल्यात ते देखून कोणीय कोणासूय गुलाम जावंक सोडचे न्ही या कोणीय आनी एकल्या व्यक्तीक गुलाम करून दवरचे न्ही जावं पुरो आमच्या व्यक्तित्वा वरवीं जावं पुरो आमच्या मनोभावा वरवीं हर एकल्या व्यक्तीक तासो स्वतंत्र परगड करूंक उसारूंक जियोवंक आमी स्पेस करून दिवंक जाय आमी जागो करून दिवंक जाय जर तुज्या सुनेन तुवें सांगले बरें आयक जाय तर म्हज्या भय भाव भयणी तुमी तुमच्या पुताक मनशा लागीं काजर करिनाकात मगार खंयच्याय वस्तू लागीं खंयच्याय मनजाती लागीं काजर केल्यार त्या मनजाती बांदून तुमकां सांगले बरें करियेत मनशाक न्ही ते देखून मनशाक तुमी तुमच्या घरा येवकार दिता आसतना मगाच्या बांदून भयणो त्या व्यक्तीक व्यक्ती बरी पळया मनशाक मनशाचो स्वतंत्र दिया मनशाक मनशाचो मान तुमी दिया मनशाक जे कितें मनशापण ताणें जीव जायत जावं परत स्वतंत्र ताणें उसारूंक आसची बगना ती बगना उसारूंक ताचे ते जीव जिवंक तें सर स्पेस क्रिएट करा जागो तुमी तयार करून दिया दामून दवरचें न्ही मनशाक मनशाच्या बगनाक मगार हर एका वेळार आमी मनशा स्वतंत्रताय जिजय आपली बगना उसारूंक आपलें जिवीत जिवंक तर पावलाची उतरां आमच्या मतीन घालुया कोणीय कोणाकय आपल्या जिवितांत दबावान या मानसीक दबावान आपल्याच्या व्यक्तित्वान आपल्याच्या मनोभावान गुलाम करचे न्ही मगार स्वतंत्रतेन जिवंक अवकाश करून दिवंक तोच देव आमकां कृपा दिवंक दी आनी आमी सर्व भावा भयणी भशेन क्रिस्ताच्या फाटल्या उदारा भशेन देवा बापाच्या खऱ्या भुरग्यां भशेन जिवंक तो आमकां कृपेन भर म्हण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया मोबिन्न म्हज्या आनी तुमचे हे बलिदान सर्व पदविदार देवा बापाक मंत तसले जामन मागात मगाळ बापा ह्या बलिदानांत तुझ्या पुताच्या कष्ट मरणाचो संभ्रम आमी स्मरमथांव ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी आमी मागता ख्रिस्त आमच्या समया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमच्या सवे आसू आमची काळजा उबारुया आम्ही ती सर्वेस्पर उबारता
सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया वयशामी करून फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्व पदविदार आणि सस्नच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तेजेजो ख्रिस्त आमच्या समयावरबी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसोने आमच्या फायद्या आसू मगान आम्ही तचे मरण स्मरम थांव जिव्या भवार्थान तचे पुनर्जीवनपण परगडताव थीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येणे आखत रेखताव देखून आता देवदूत आणि भक्तां संगती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायताव पवित्र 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 सर्वेस परतो स्वर्ग आणि संसार भरला तुझा वैभव उन सर्गी दुखाची छे श्रेष्ठ प्रचे नावे तथाची उन सर्गी दुखाची छे बापा करस तुम पवित्र तुझं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धरून ही दिनी पवित्र कर म्हणून मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले कुशेन कष्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घ्यात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पची तिसपरी जेवण जातस ताणे काल सांगितली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घ्यात आणि हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नीक खरराचे हे रगत पातकांच्या बक्षाने मेळछाक तुमचे पसत आणि समेस्त मनुष्या पसत ते बरा उतले हे म्हज्या उगडा साकरात बबर तसो गुट पर गठूया तुझा कुसा पुनर्जीवताची तुझी ख्रिस्ताची चाय सोची बाबा जेजूच्या मरणासून पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सुंड आणि सोडवण्याची काल सुत का समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन कांची सेवा करून आमकां फुवो केले देखून आम्ही तुका अधीन वाचता जेजूची खूण रगत सुरतेला आम समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय खर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रि तुम्ही चेरवीस चालले तुझ्या पवी सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगीन बापा पिटो पावलो आमच्या गोळी बापा आणि सगळे यासकी वर्गां बरोबर तिका आप्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणा सबरसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां ज्येश्ठ गती मेल्या समेस्तांक जे प्रज्वलीत मुखा मळपळे मुख फुव कर आम्हा समेस्तांची दया कमन मागता अशा अंकार मरी देवाची मयी संगाती मगेन झुजेत सपती मगेन धमदूत आणि सर्व काळी तुका मान उरल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फवो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता बरवी त्यास जेजू वरवे त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या जिवितांत सदांस देवाच्या कुशेपणाने आमचे जिवीत जिवन ते देवाचे राज्य सदांस आमच्या जिवितांत वस्ती करूंक तसो देव आमकां कृपेन बळान भरमून जेजून शिकयल्या मागण्या मुखांत आमी बापाक उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र सांग राज
तुझे खुशी सरकार जता खुशी सुन सरास हम सुदिस पर तो ग्रास सुन खा दे अरे अभी हम ची सुखले ले अपेक्षित तुझे हम ची पत कम कस ले हम काता लेन प्रेम भी रखा सर्विस पर आसर वाइट अंति हम खाने बार दया करुणी हजीवित स्वस्थ काय हम खा दी सुरगिन छे भागन हम चुरुंदरा जीजू क्रिस्त छेणे बरवशन त्रिकतेलंक अम का जुवदार का कुल तीन सर पत्कांती सुठई आणि सर आकांदांती वाठई सुमे जेजु ख्रिस्तात मी तुझे दम दतांक मळे तुमका शांती दवरता मुझी शांती तुमका देता आमच्या पत्कांचे ने पुंजे पवित्र सभेच्या भावार्थचे दिसट गा आणि तुझे खुशे परमने तिका शांती दी आणि तू सुख एक पटान संभाळ तुझे येता राजभर सरयता इसस्नाच्या आसस्नाक पुनर्जीवन झाल्यास मी जेजू ख्रिस्तचे शांत समाधान सदांकाल तुमची सुवे असो माझ्या मगान एकमेकाक शांती द्या देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची का कुत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची का कुत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी सुमे जेजू ख्रिस्तात जे खून आणि रगत आम्ही सुमुख वेताऊ ते आमचेर झरते आणि ख्यास्त तरी न जाऊ पण ज्या काकुळतीन जत मी आक तशी सुकुडीक भलायकी आणि वकात देऊ भविन्न हो जाऊन असा जेजू ख्रिस्त आमच्या जिवितांत सर्गींचे राज स्थापित करूंक सदांस आमच्या जिवितांत येऊ सो सुमी या सुमेच्या पवित्र जेवणा का पयल्यांत आम्ही सर्व सहभागी कणमळ्या बाप्पा जेजूच्या कुळी रक्तच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दोशी केल्याय देखून आमी तुका धिनवासतांव
ह्या जेवणा वरवीं आमकां फोव जाला ते सर्गींचे बळ खऱ्या मनान केल्ले साकरेन आमचे भितर बाळचाक तुजो मोगा सोत आमच्या काळजांनी घाल आमी उपकार मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता प्रागच्छा बाळखा जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्या संगता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशांचो इस्त प्रागच्छ जेजू बाळक म्हणटा की तो सर तुमकां मान करताय सर हांव तुका आशीर्वाद दिता बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी आसांव आमचे सर्व गरजो ते सवाय इरादे आमचे कश्ट दूख सगळे जिवीत सज बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पया जिती चिंतना हिराराय बेजाराय आमच्या मतींत आसा संप्र दुसऱ्यो दुसऱ्यो समस्या आमच्या जिविताक आमच्या कुटुंबाक अडकळ जातात सगळ्यो बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पया जे कितें ताच्या पांयां तळा आमी दवर न भक्तीपणी आमी समर्पण मागता खंडी जावन बाळूक जेजू आमकां तो इन्कार करिना जे कितें अडकळ आसा आमच्या जिवितांत खंडी जावन तो ताच्या पवित्र बळान तो ते पयस करता आमची वाट सुगम करता त्या भावार्थान भरवशान बाळका जेजूच्या लागीं आमी मागया आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान लाबूंक आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी शिकूंक बरी मोत आनी कामाच्या सुज्ञेर आसच्या हर एकल्या बरें काम मेळूंक वायट संवय आसल्या तो वायट संवय सोडूंक सर्व गरजो ते समा बाळका जेजूच्या पांयां तळा दवरून आमी संगता मागया हे भगवंत जेजू बाळका जी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कोला आसता तुका पातयेनी उलो मारतल्या सगळ्यांत येन आयक तुज्या बेसांवांनी भर आमीन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राजम खा येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारा जावं आनी दवासो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन बरले स्मृतीची संगता स्त्री आमी ती हितूं सदैव आनी सदैव फॉल जी खुशी जेजो आनी दवासो पूत मनीस जालो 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 आनी दबा सपूत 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 मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घाला नायक आमचे मागणे अनंत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घाला नायक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घाला नायक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे ह्या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बिजार काळजांचेर एका कुळची दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतले भिरमतीन बरले म वाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतले आत्रेगन मागची कोरपा आमकां दिवन दी कारण आमचे वयले सर कस निरासपण तुजे कुमक आनी बसपण आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्मे संगता आमी तुका भर न्हू छाक सदां सर्वदा हामेन बळका जेजून
आमच्या जिवितांत जायत तें बरेंपण केलां, जेगे मागलो उपकार आमच्या जिवितांत मेळ्ळा मौनपणी. ह्या सर्व उपकारांक बऱ्यापणाक बाळका जेजूक आमच्या काळजाच्या गुणायन थावन अर्घां पटोवया. उपकारी काळजान दिनवासी मनान आमी संगता मागया. हे भूदार माळूक तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्या देवळे उपकारां खातीर आमची अर्घां बिठूंक आमी आयल्या. जे काकूळ ते आमी वर्णीत केल्या जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेनी तुजेर आमी दवरता. ज्या जपंचाई म्हाजी मरी फात ती भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी आनी आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत करून दीत. संस्तुती आनी महिमा जावं बाळकाची सुखा आमीन. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सुवें रावं आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावं आनी तुमकां वाट बरोवं. तुमच्या फाटल्यान तो रावं आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म्या सवें चेता राज करता सस्नाच्या सस्नाक. सुर्गीच्या तारुका भोगली गायता वयच्या दिसा. पोसणारा आमच्या सांभाळणारा भलायकेच्या कातारा.